संस्थांचे अध्यक्ष श्री देश किनळेकर यांच्याकडे त्यांच्यानी उपस्थितांचे स्वागत करते आणि थोडी शेती असते त्यांचो ह्या ह्या सभागृहा खातीर तेंच्यांनी मोलाचो वांटो उचललो तेंच्यांनी मोठ्या प्रमाणात ह्या सभागृहाक डोनेशन दिले मयेकर शेटये आणि आरोलकर तेंच्यांनी आपली फ्री ऑफ सर्व्हिस तेंच्यांनी ह्या सभागृहा खातीर दिले त्या तिघांचे आणि उरलेले सगळे डोनर्स हांच्या खूप खूप मनापासून अभिनंदन करतात तुम्ही त्यांना एकदा ताळयो अध्यक्ष बाब किजरेकर आणि उलयता आसतना तांच्यानी आपल्यो भावना व्यक्त केल्यो तुमी मुद्दामून काडून पळयात जे खुबशीं देवस्थानां जी आसा ही दात्यांच्या हाजेरूच ते व्हडले सभागृह आसतले देवळां आसतली ही गोंयांत बांदप शक्य जालें आमी सदांच पळयता की पुराय गोंयांत अशा पद्दतीचे डोनर्स खूब मोठ्या प्रमाणात म्हणजे प्रत्येकान आपल्याकडे पैसे असताना आणि दिलेले तशें न्ही आपल्याक त्या देवळाक घेवपाची इच्छा आसा एक्सेस आसा म्हणून दिता अशें न्ही कोण आपल्याक घेवपाची इच्छा आसा म्हणून तो दिता आणि म्हणून तर हेज्या मोठ्या प्रमाणात सभागृह जे आसा हे वेगवेगळे देवस्थानांत दिसता आणि विशेष करून देवकाटेश्वराचो व्हडलो सभागृह निश्चितच वयलो सभागृह जावपा खातीर हांगासल्यान जो रेव्हेन्यू जमा जाता तातूंतल्यान तुमी बेगिनाच बेगीन तो दुसरो सभागृह येईल ताचा तिथे बेगीन आणि सगळ्या डोनरांच्या कडल्यान मी कंप्लेंट करपाक शकतले निश्चितच खात्री आसा बाब विराज फडके आणि वायफाय कनेक्टिविटी ह्या हॉलांत आणि ह्या परिसरात अप्रॉक्सिमेटली 80 मीटर्स सराउंडिंग वायफाय कनेक्टिविटी आणि फुकट दिवपाचो जो आज डिक्लेअर केले माझ्या हस्ते उक्तावण केले त्या खातीर बाब विराज फडके हाजो कावन्सिलर हाजे खूब खूब अभिनंदन करता की ह्या निमित्तान निश्चितच म्हाका दिसता ह्या सभागृहाच्या परिसरात रावपी सगळ्या लोकांक आनी म्हापसा परिसरात रावपी लोकांक विशेष करून कनेक्टिविटी खातीर आपल्या घरात प्रॉब्लेम जाता आसत जाल्यार तुमी सहकार्य केलें आसत जाल्यार खास करून स्टुडंट्सांक आपल्या कनेक्टिविटी खातीर हांगासर येवन शिकपा खातीर ओके ताका निश्चितच ताचो फायदो जातलो आणि फ्री वायफायचो फायदो तांकांय जातलो जेणे करून तांच्यांनी फ्री वायफाय दिता आसतना एक गजाल सायडीचेर पळयता तांणी पयलींच नो युअर स्कीम ही गव्हर्मेंटाची स्कीम आपल्याक प्रमोट करता हांवें नो युअर स्कीम मुद्दाम सांगली कारण प्रत्येकान नो युअर कारण हे जे म्हणजे भव्य दिव्य अशें हे म्हापशान एकमेव हे हॉल आसा हेका फुडें खुबश्यो गजाली येवपाच्यो आसा जे एसी आनी ज्यो बाकीच्यो सोयी आसा ते ह्या हॉलाचेर अजून काम आसा कशें आसा एक जेन्ना काम करता जाय जाल्यार खूब वेळ आनी त्रास आसता थोडे फार आपल्या फॅमिली पासून पयस रावून हे सार्वजनीक काम करचें आसता आतां तुमी पळयला की अध्यक्षा कडेन उतरां येवपाक खूब कठीण जालें कारण जे तेचे स्वप्न आसलें आनी त्या कमिटीचें स्वप्न आसलें हें साकार करतना खूब खूब म्हणजे मनाक तांकां उतरां येनासलीं अशें हें आज भव्य हें सभागृह जाल्लो आसा ह्या सभागृहाची वाटचाल भव्य हेतून जावची आनी कशें आसता आपल्या कडेन पयशे आसत किंवा आपल्या कडेन संपत्ती आसप आनी ती दुसऱ्या कडेन दिवप हें खूब गरजेचें आसता आसा आपल्या कडेन पूण जायना दिवपाक ती दानच आसूंक जाय ती जी दान मयेकरान दाखयली आसा ती खरीच व्हडली आनी ती त्या रुपान म्हणजे आमकां ती एक खंय तरी ह्या मयेकरान दाखयली आसा की आपूण ह्यो गजाली तुमकां म्हणजे सवलत दीत आमी करता तशेंच आयज नगरसेवकान जे कार्य केलें आसा आमी पळयता की कितलेशेच भुरग्यांक आयज इंटरनेट हो वापरचो पडटा आनी काही गांवांनी हे इंटरनेट मेळूंक ना त्या खातीर भुरग्यांक
सवलत दिल्ली आसा फ्री नेट ह्या भुरग्यांनी पुरेपूर ह्या वाठारांतल्या भुरग्यांनी पुरेपूर त्याचो फायदो घेवचो. इंटरनेट आसा म्हणून काही गजाली वायट करचे न्ही, जेणे करून वायट घडटा त्या पद्दतीन त्याचो बऱ्या रितीन त्याचो फायदो घेवन शिक्षणाची वाटचाल ह्या वाठारांतल्या भुरग्यांनी करची. त्या खातीर तुमच्या नगरसेवकाक देवस्थानचे अध्यक्ष श्री देश केदारेकर यांच्याकडे मागता की त्यांच्यानी आजचे प्रमुख पाहुणे जो निधी असतो तो कमी असतो आणि इतलो कमी निधी असताना सगळ्यांच्या सहकार्यान हे भव्य दिव्य असे सभागृह हांगा साकार जाले आणि 2 वर्सां भितर जे काम पूर्ण जावन आयज गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री शिकवा खातीर ओके ताका निश्चितच ताचो फायदो जातलो आनी फ्री वायफायचो फायदो तांकांय जातलो जेणे करून तांच्यानी फ्री वायफाय दिता आसतना एक गजाल सोसायटीचेर पळयतात आमी पयलींच नो युअर स्कीम ही गव्हर्मेंटाची स्कीम हातूंतल्यान प्रमोट करता. हांवें नो युअर स्कीम मुद्दाम सांगली कारण प्रत्येकान नो युअर स्कीम ते वचून पळोवच्यो. सरकाराच्यो 100% स्किमी ह्यो नो युअर स्किमी वयल्यान तुम्ही लोकां पर्यंत पावोवपाक शकतले. निश्चितच ताजे जर तुमी पळयत जाल्यार सरकाराच्यो सगळ्यो स्किमी ह्या नो युअर स्किमींतल्यान तुमी लोकां पर्यंत पावोवपा खातीर आतां खूब मोठो आमी पळयता की इंटरनेटच्या ह्या युगांत आमकां घर बसल्या सगळ्यो सोयी घर बसल्या सगळ्यो सुविधा सरकारूय आपल्या कडेन दिता आनी म्हणून तर आमी 62 स्किम्स ह्यो सगळ्या लोकां पर्यंत 21 डिपार्टमेंटाच्यो स्किमी तुम्ही घर बसल्या बसल्यान फक्त पळोवंक शकना तर तुम्ही काही स्किमीची एप्लिकेशन्स थंयच्यानूच फॉरवर्ड करपाक शकता. आनी म्हणून तर जे कावन्सिलर्स आसात जे लोकप्रतिनिधी आसात जे समाजसेवक आसात ह्या सगळ्यांनी ह्या प्रत्येक स्किमीचो फायदो हो सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवचो आनी तो जर पावयलो आसत तर खऱ्या अर्थान आमी म्हणटा की सरकार शेवटच्या मनशा पर्यंत पावोवपाक शकता. तो आमचो मूळ उद्देश आसा जे ह्या पॅन्डेमिकच्या काळात सुद्धा माननीय मोदीजी आत्मनिर्भर भारत ही योजना सुरुवात केली आणि त्या निमित्तान आम्ही स्वयंपूर्ण गोंयच्या माध्यमांतल्यान शेवटच्या मनशापर्यंत पावोवपाचो प्रयत्न केलो. पण फक्त मुख्यमंत्री मंत्री आमदार आणि चेअरपर्सन ते करूंक शकता अशें ना तर ताज्या खातीर म्हणजे मागीर देवस्थानचे सभासद आसतले सामाजीक कार्यकर्ते आसतले कावन्सिलर्स आसतले सगळे लोकप्रतिनिधी आसतले हे जर सगळे एकत्र आले इररिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी जाल्यारूच आमी सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवंक शकतले आनी निश्चित तुमी पावोवची अशी म्हाका दिसता. आजच्या ह्या दिसा हांव आनी एक गजाल मुद्दाम सांगतलो. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी जे केदारनाथ हांगासर आद्य शंकराचार्य हांच्या मुर्तीचें अनावरण केलें. शुद्ध शंकराचार्य रुद्राभिषेक ह्या केदारनाथच्या देवळांत केल्लो आनी आज तांच्यानी केदारनाथाच्या देवळांतले परिसर सुशोभीकरण करपा खातीर तांच्यानी पांयापरती सुवाळो केलो. त्या निमित्तान पुराय देशभर वेगवेगळ्या शिवशंकराच्या देवळांत आमी म्हणटा की रुद्राभिषेक जाले आनी एक सुंदर अशें वातावरण ह्या पाडव्याच्या निमित्तान पुराय देशभर एक बरें वातावरण निर्मितीचें जाल्लें आसा. आमी म्हणटा की ह्या भारत देश केदारेकर तशेंच माझे वांगडी समोर बसलेले ज्येष्ठ आमचे संजय वालरकर बाई तशेंच वांगडी म्हणजे तारक मंडळाचे अध्यक्ष तसेच नगरसेवक सुशांत हरमलकर तसेच एक्स चेअरपर्सन राणी
सर